रामा काणकोणकाराक जो अरेस्ट केल्लो आहा तो ऑन फ्रिवलस ग्रावंड सांगपा म्हळ्यार आमी कंडेम करता, कित्याक जो ग्रावंड ताणी यूज केल्लो आहा हें सामकें सिद्ध करून दाखयता की एक्टिविस्टांक हो जो कोण सरकाराचे विरुद्ध जो उलयता ताका हॅरेसमेंट करपाचो हें सामकें क्लियर केस दाखोवन दिता. सांगपा म्हळ्यार हो जो हें आसा एंटी सोशल एलिमेंट म्हणल्यार सारको सांकवाळचो एकदां ताणी BJPच्याच हाका डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट काय कोण तरी ऑफिस बेरर हाका मारिल्लो, ताजेर कंप्लेन जावना. आतां तो म्हणटा जिंदा गाडयेंगे म्हण स्टेटमेंट करता पुलिसां मुखार सगळ्यांक, पूण तेजेर एक्शन जावपा सुवातेर जो कोण ताजे ह्या स्टेटमेंटाचेर हें करता आवाज उठयता ताका अरेस्ट जाता. हो खंयचो कायद्यान उरला आतां हांगा गोंयांत एक सामकें सरकाराची हुकुमशाही जाल्ली आहा. जाता ते भाशेन जे कोण सरकारा विरुद्ध उलोवपा सोदता तांकां दाबोवन दवरपा हो प्रयत्न चल्लो आहा. आमी कंडेम करता आनी सांगपा म्हळ्यार जो डिसिजन बाब रामान घेतिल्लो आसा बेली ना वचून एक रात काडली तेणी जेली भितर, ताका आमी वालोर दिता की ताणें आपलें हें दाखयलें, कापस्ताद दाखयली सांगपा म्हळ्यार की असले हांकां असले जे थ्रेटनिंग जे आसा इंटिमिडेशन एटेम्प्ट्स आसा सरकाराचे ताजेर आपण ठाम आसा म्हणून आपण एगेन्स्ट आसा म्हणून हें ताणें दाखोवन दिल्लें सिद्ध करून दिल्लें आसा. देवान ताका आनी ताजे फॅमिलीक सांगपा म्हळ्यार वायट दिसता. ताजे ल्हान भुरगीं आहा, बायल आसा, आवय बापूय आसा, सिनियर सिटीजन्स आसा, हांकां कितले सुमार ट्रॉमा हो जाता हें सामकें दिसून येता. आनी सरकाराक कसलोच हें ना, फक्त आपले रिवेंज पॉलिटिक्स वा आपले जे वायट चलता तें एक्सपोज ना जावपा कारणां सोदून एक्टिविस्टांक जावं कोण आवाज उठयता तांकां दाबोवपा हो प्रयत्न चल्लो आसा. हें सांगपा म्हळ्यार सारकें न्ही आनी आमी सामकें स्ट्रॉंगली कंडेम करता आनी आमी डिमांड करता की ताका कांयच अनकंडिशनली ताका रिलीज करपाचो, कित्याक हो जो ग्रावंड तेमी यूज केल्लो आहा तो खंयच बसना कायद्या भितर. हें सामकें एक सामको सिद्ध जाल्लो हें आसा की ताका ताजो आवाज खंय तरी बंद करपाक, सप्रेस करपाक हे खातीर हें ताका लावन ताका भितर घातिल्लो आसा. आमी कंडेम करपा अनेकदां सांगता आनी डिमांड करता होम मिनिस्ट्री आनी पुलिसांक इल्लेशें पूण हें आसा जाल्यार ताका अनकंडिशनली रिलीज करचो. फक्त तुमकां पॉलिटिशियन सांगता, कोण मंत्री सांगता, होम मिनिस्टर सांगता तांचे हेजेर वचनाका. तुमचो लॉ बूक आसा, तुमी ओथ घेतिल्लो आसा, तुमी जेन्ना तुमचो युनिफॉर्म तुमकां दिता, तुमचो जेन्ना सिलेक्ट जाता त्या टायमार तुमी ओथ घेता की तुमी इम्पार्शियल आसतले म्हण. जाल्यार हें कितें कसलो हो बायस सामको. सो हेजेर आमी कंडेम करता. आमी मागता पुलिसांनी आपलो कायदे प्रमाणे वचचें ना म्हणून कोणाच्या पॉलिटिशियनाच्या दबावाचेर दुसऱ्यांक त्रास करपाक एटेम्प्ट करचें.